मातीयेन काय बरे खजाने मेळटात ते. बरो मोठो आदो. हे गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी आसतले आणि सगळी बरी आसपाक जाय. आम्ही बी बरी आसा. सो आयज हांव तुमकां दाखोवपाचें आसा मातयेंतलो खजानो. गांवांत कितलेशे मातयेन अशे खजाने आसतात जे आमकां खावपाक मेळटा, आमी खाता आनी ते खूब जिवाकूय बरें आसता. सो तेतूंतलोच एक आयज तुमचे बरोबर खजानो शेअर करपाचे. सो आयचो खजानो आहा तो गॅस्ट करा मातसो. सो आयचो खजानो आहा तो चुरण. सो चुरण आमी काडून दाखोवपाचे कसो कितें काडटा तो. आनी एका व्हिडियोन हांवें तुमकां सांगलेले बीन कसो कितें काडटा तो दाखयता म्हणून, कारण चुरणाची भाजी तुमकां ऑलरेडी दाखयल्ली हांवें. सो त्या व्हिडियोन सांगलेले की चुरण कसो कितें काडटा तो दाखयतले म्हणून. सो आयज तुमकां काकी चुरण काडून दाखोवपाची आहा आमी मातयेनसून कसो कितें काडटा तो. त्याच बरोबर मागीर ते आमी तेजे मुंडले आसता ते परत पुरता, म्हणजे आमकां मागीर फुडल्या वर्सा बीन परत मेळटा. मागीर ते मुंडले पुरल्या उपरांत न्हय, पावसान ते आपुणूच आनीक चुरण रुचतात आनी भरपूर मोठे जाता. सो पळोवया कितलो मोठो खजानो मेळटा तो. आमकां लागून तर तो खजानोच आसा, मातयेंतलो खजानो. आनी एक्चुली चुरण जर तुमी बाजारांसून हाडूंक गेल्यार भरपूर म्हारग आहा. सो चला तुमकां दाखयता हांव कसो कितें काकी चुरण काडटा तो. सो पळोवया, हांवूय पळयतालें तुमी बी पळया कसो कितें काडटात तो आनी केदो मोठो मेळटा चुरण तोय बीन पळोवन घेवया. सो काय जाताना आमी मातयेंतलो खजानो काडटली, म्हणजे चुरण काडटली, दाखयता तुमकां. ओबायत काकी हांगसर चुरण काडटा आनी मातयेन एक्चुली पुरोन आसता तो. तेजे वयर न्हय झाड आसता, पूण तें झाड मेल्लें आं. आनी झाड मेल्या उपरांत काडप तो. हो पळयात केदो आदो. आनी हो जर बाजारांत तुमी घेवंक वचत न्हू बरो म्हारग आसतलो, पूण गांवांत आमकां ते इजिली मेळटा. एकदा काय गे, एकदा पळोवया कितकी गावतात. हो बरो मोठो आदो. सो एक काडलो काकी, बरो झालो न्हू. ओपॅट एक चुरण काढलं तिने. तरी वयल्या वयरात आहात ते. सो काय हांगसर आहा न्हू तो बरो मोठो आसा. तोय बीन मोठोच आसलो, होय बीन मोठोच आहा. आनी पळयात मातयेन काय बरे खजाने मेळटात ते. बरं आ मोठो तो. आनी हो पळयात माझ्या वांगडा सगळे कडेन. आनी तुम्ही कशें कितें लायता या तुम्ही बाजारांसून हाडून खाता हे म्हाका कमेंट करून सांगा. आमकां तर पळयात अशें गांवांतल्या गांवांत इजिली मेळटा हे चुरण बी, आनी हो जिवाकूय बरो. अब हा ये गा सगळेंच काडटला, थोडे आसा न्ही परत जातले मगे ते. सो गाय थोड्यान आमी तशेंच दवरता, म्हणजे ते परत मागीर पावसान बीन रुजोन येता. पळयात हांगसर आमी दोन काडले चुरण सामके. आनी अशेंच न्हय मातयेन मेळटा ते. सो हे पळयात हांगसर प्रोपर, हय प्रोपर दोन अशे काडून दवरले आमी. सो तुमकां कळत आसतले चुरण कसो कितें काडटा तो. सो काय चुरण तर काडून जाले. आतां आमी परत न्हय तेंचे मुंडले जे आसता न्हय
ते आम्ही पुरतली म्हणजे मागीर आमकां आनीक चुरण मेळटले. सो हे पळयात कशे मुंडले काडटा ती पळयात काकी. आणि तोय तिका हेल्प करता पळय. सो अशें करून ना काकीन ते मुंडले पुरले, म्हणजेच मुंडले म्हणजे तेंच्या सायडीक जे हे पळयात हो आसा तो चुरण. चुरणाच्या सायडीक अशें आसता, हे आसा मागीर हो आसा एक हे आसा, हे अशें काडप आनी मागीर ते पुरप. हे पळय हार्ड आसता ते मातशे. हे पळयात हे पळय एका म्हणटात मुंडले, हे अशें करून मागीर ते पुरप आसता. माती घालूंक जाय आनी बरी तेका माती घालूंक जाय, भर घालूंक जाय. आमच्या भशेन तेका भर म्हणटात आमी. सो बरी भर घालूंक जाय, मागीर ते पावसान आपूणच रुजोन अशें आमकां लास्टाक मेळटा. हे पळय चुरण तो पूर दाखयता. सो अशें न्हू पॅक करून दवरूंक जाय, नाल्यार माजरां बीन खणोन काडटली. आनी हो पळयात चुरण. सो गायज हे पळयात अशे दोन चुरण गावले आमकां, आनी मागीर ते सुकोवप आसता. सो मागीर ते अशे दोनय न्हू बरें सुकोवंक जाय, आनी तेज्या उपरांत आमी खावंक शकता. सो हांगसर तुमकां कळत आसतले कशें कितें आमी चुरण काडले ते. सो शॉर्ट व्हिडियोन तुमकां हांवें दाखयले कशें कितें काडप आसता ते. सो कळत आसतले तुमकां. सो गायज जालो आमचो चुरण काडून, आनी चड टायम बी लागना कारण म्हटल्यार ते वयल्या वयरूच आसले चुरण, आनी तेंकां एक्चुली व्हडलीं पानां आसतात चुरणांक, बट ती मेल्या उपरांत आमी तो चुरण खणोन काडटा. आनी तुमकां कळें आसतलें कशें कितें चुरण काडटा तें. चड टायमूच लागूंक ना आमकां, वयल्या वयर अशें आसलें तें आनी बरें मोठें मेळ्ळें चुरण आमकां. तुमी तर पयलेंच आसतले. सो एक्चुली तो बाजारांत घेवंक गेल्यार भरपूर म्हारग आसतलो, आनी बरें मोठें चुरण गावलें आमकां. एक्चुली आनीकूय चुरण आसलें थंय, बट काकी म्हणपाक लागली तें दवरया, मागीर धोणांची बीन जात्रा आसता न्हय तेन्ना यूज जाता. काकी दिता जेन्ना धोणांची जात्रा आसता न्हय तेन्ना काकी चुरण बीन असो दिता, म्हणजे तेंकां बरो पडटा मागीर न्हय. सो सगळ्यांक अशें धोणांक जें आसता तेंकां खावपाकूय मेळटा मागीर. सो तिणी टोटल दोनूच चुरण काडलें, आनी एक्चुली तेंच घेवपाक जाल्यार भरपूर म्हारग आसतले. आनी ऑलमोस्ट आसतले 2 किलाचो बीन एक, कारण बरें मोठें आसा तें पळोवंक गेले. सो अशें करून आमी चुरण काडटा, आनी आसले तशें परत तेंचे जे कॉम आसता न्हय ते परत म्हणटात तशें मातयेन घालून दवरता, म्हणजे ते मागीर फुडल्या वर्सा बीन रुजता. सो अशें करून आमी कितें म्हणटात तें विसारले चुरण काडटा. सो तुमकां कळत आसतलें. आनी आयचो ब्लॉग इतलोच शॉर्टूच ब्लॉग आसतलो. सो चला तर गायज आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करया. आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. ब्लॉग आवडलो आसा जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाका. परत एकदा मागीर एका नवीन व्हिडियोन ते आमचो देव बरें करूं. बाय.